Political heat is rising in North Goa ahead of the 2027 assembly elections, with a sharp exchange between Mandri MLA Jeet Arulkar and former Panem MLA Babu Asgaonkar. Arulkar had earlier targeted a retired and rejected leaders attempting a comeback, asserting that Praveen Alekar enjoys a strong public support in Panem and remarking that those opening office should lock them and go home. तनावडे तसेच तुमचे लाडके आमदार श्री प्रवीण आल्लेकर सगळे काउन्सिलर्स चेअरपर्सन इतर सगळे मान्यवर चड काय उलयना कित्याक तुमी वाट पळयतात केन्ना प्रोग्राम स्टार्ट जाता काय तोंडा वयल्यान कळटा तुमच्या जेन्ना एकदांच्या सोंपया बेगीन आनी देवा म्हणून मनान तुमच्या चलता कळटा म्हाका भावना पावल्यात आमी सगळ्यांचे आनी सगळे शॉर्ट भाशण करतले चड काय उलयना फक्त इतलेंच सांगूंक सोदता की सगळ्यात पयलीं अभिनंदन आमच्या पेडणे मतदारसंघाच्या आमदाराचे की त्यांनी हो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडला तुमच्या खातीर पेडणेकारां खातीर आनी मोठ्या संख्येन तुमी हांगासर येयल्यात खरेंच बरें दिसलें कित्याक अशे कार्यक्रम म्हणजे आमी आमची संस्कृती म्हणटा ती आयज काल कितें जालें यंगस्टर्स आहात ते मातशे ट्रेंडींग जाल्ले आहात म्हणजे तांकां संस्कृतीक कार्यक्रम सुद्दां मातशे तांकां ट्रान्स म्युजिकान जाय आनी डेफिनेटली कितें आसना पूण ते आमची संस्कृती आमचो कल्चर कितें आहा तो खंय ना खंय खंयच्या प्लॅटफॉर्मार कशा ना कशा पद्दतीन हाडूंक जाय आनी म्हाका दिसता आयज प्रवीणान बऱ्यापैकी तेणी हो कार्यक्रम हांगा हाडला ताका लागून परत एकदा धन्यवाद तेंच्या एंटायर टिमीचे की तेंच्यांनी हो बरे भशेन परत बरो ऑर्गनायज केला आमी खूब करता कार्यक्रम मांद्र्या पूण खऱ्यांनीच म्हणटा ऑर्गनायज वेल ऑर्गनायज आनी ऑल द बेस्ट आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुका सुद्दां अशेंच पेडणेकारां खातीर आनी यंगस्टरां खातीर म्हणजे आयज चडशे यंगस्टर्स दिसतात आनी यंगस्टर्सां खातीर कितें करपाक म्हाकाय खूब उमेद जाता आनी आयज खरेंच प्रवीणान तो इनिशिएटीव घेतला यंगस्टरां खातीर आनी जर यूथ आमचे पेडणे तालुक्याचे यूथ जर एकी कडेन रावत म्हाका दिसता पेडणे हे आनी खंय फाटीं उरचे ना खूब फुडें वयतले जगान नांव जातलें परत एकदा सगळे यंगस्टर्स हांगा जमल्यात क्रावडाक पळोवन इतलेच उडोवशें दिसता काही लोक रिटायर्ड जाल्यात आनी पेडणेकारांक धांवडायल्यात ते परत येवंक सोदतात आयज प्रवीणान दाखोवन गेला हांगासर की लोक आहात तुझ्या वांगडा भायल्यान त्या सायडींतल्यान येवपाची गरज ना जे रिटायर्ड जाले तेंचेर वचचे आनी कोण ऑफिस बी ओपन करूंक सोदता ते ऑफिसान आयजूच लॉक मारून घरा वयचे परत एकदा धन्यवाद.